गोंयांत खुनाचें सत्र सुरूच आसा. शुक्रारा रुमडामोळ हावसिंग बोर्ड वाठारांत सादिक बेलवारी ह्या व्यक्तीचो खून जालो. ताच्या घरांतूच ताची कूड सांपडली. ह्या घडणुकेची म्हायती मायणा कुडटरीच्या पुलिसांक मेळ्ळ्या उपरांत पुलीस घडणूक थळार दाखल जाले. फुडलो तपास सुरू आसा. इसको हमको राइट नहीं था सजा देने के लिए. कानून है, कायदा है. हर इंसान अगर कानून ऐसा हाथ में लिया है तो आगे का क्या होगा? और आजकल के पढ़े लिखे बच्चे हैं, तुम लोग सोचो समझो, अगर कोई गलत करता है उसके पुलिस के हवाले में करो. पुलिस उसका सजा देने के लिए बैठा, कोर्ट है, पुलिस है, लेकिन इतनी बेरहमी से उसके माँ बाप लोग क्या देखे जीने का? उसके बाप के कंधा है, उसका बाप, उसको बाप को कंधा देना चाहिए. आज उसका बाप उसको क्या देखो बच्चे को कंधा देगा? लेकिन जो भी हुआ ये गलत हुआ. मारने वाले तुम लोग भी अपने जमीर को जगा के देखो कि ये तुमने सही किया क्या? उसके माँ बाप को देखने का था. कुछ था गलत किया, उसको फिर से पुलिस के हवाले करने का था, मगर उनको किसी ने राइट नहीं दिया ऐसा करने का. ये मैं बोलती हूँ. और कोई गलती हुआ तो क्या दिमाग नहीं चल रहा है बात करने के लिए भी. जो हुआ बहुत गलत हुआ. आमी सद्या आसा रुमडामळ हावसिंग बोर्ड हांगा आनी हांगा सादीक शेख एलायस लॉली हे 22 वर्सांच्या भुरग्याचो आपल्या घराकच आज सकाळीं 9:30 मर्डर जाल्लो आसा. सादीक शेख हो एक खुना भितर खुना खाली तो जेलीक आशिल्लो आनी 3 म्हयन्या पयलीं तो बेलीचेर सुटिल्लो. लोकांचें असो हें आसा की जे पयलींचे खुनाचे जे ओपोजीट गँग आसा तांणी मारपाक हात आसा अशें ते लोक हांगा उलयतात. सादीक शेखान कांय दिसां पयलीं फातोड्डा पुलीस स्टेशनाक आपल्याक धमकी आयल्या अशी कंप्लेनय दिल्ली आनी आज सकाळीं 9:30 ताका गळो चिरून धारदार हत्यारान ताचो गळो चिरून मर्डर केल्लो आसा. सादीक शेखाच्या घराक ताजे आवय आनी बापूय कामा निमित्त भायर गेल्लीं आनी दार उगडेंच आशिल्लें. हाजो फायदो घेवन खुन्यांनी ताजो खून केल्लो आसा. मायणा कुडतरी पुलीस हाजो ह्या खुन्याचो तपास करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकानेकर.